हॅलो गाईज, आज मिनी व्लॉगाचो डे 29 आणि आता परत सकाळचो बेगीन उठपाचो रुटीन स्टार्ट झालो. म्हणून बेगीन उठले आणि पहिली राती स्टडी जी केलेली पळय न्हू ते सगळे रिवायज करून घेतले, कित्याक मागीर एंड टायमार गडबड जावंक नाका तेका लागून. म्हणून बेगीन पयलीं रिवायज केले, मागीर न्हेसपाकूय जाय आसलें म्हणून मागीर न्हेसले बीन आनी एक ग्लास उदक घेतले. गडबडीन चाव घेवंक ना आनी सोमते भायर सरले कॉलेजीन वचपाक. मागीर कॉलेजीन बी गेले, पेपर बरयलो आनी भायर सरले. थंयच्यान थंय रावूंक ना चड. येता आसतना हांवें हाडलेले अप पे ते खावन घेतले. पयलीं म्हटलें पेट पुजा करया, मागीर पेपर चॅक करून घेतलो जे कितें बरयलां तें रायट आसा काय ना तें. सोमतें न्हिदलें हांव. न्हिदलें तर डायरेक्ट थेट संक उठलें आनी सोमती च्या घेतली आनी म्हाका शेवपुरी घेवन येयलेले, ती बी खाल्ली. आनी काल आतीन हाडलेल्यो पळय त्यो बियो अर्द्यो तश्योच दवरलेल्यो, त्यो म्हटल्यार आतां फोडून घेतले. म्हाका काय त्यो सारक्यो फोडपाक येयनासल्यो, तेजे सोमते मारताले तेन्ना 2 कुडके जाताले सोमते. तर ही एक सारकी येयलेली म्हाजे कडेन आनी थोड्यो मागीर हांवें तश्योच अर्द्यो जाता तश्योच फोडून घेतल्यो. इतल्यो जाल्यो पूण तितून हात काळे जाताले म्हणून म्हटलें आसूं, इतल्योच काडल्यो. मागीर हांव बसलें स्टडी करपाक, कित्याक नेक्स्ट म्हाजो पेपर बरो डिफिकल्ट आसलो. तर आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. थँक्यू फॉर वॉचिंग.